हांव वैशाली शिरसाट. तुमकां म्हजो माय मोगाचो येवकार. आज हांव मिक्स भाजी करतलें म्हणून हांवें इल्लो फ्लावर धुवन चिरून घेतिल्लो आसा. एक ल्हान कॅप्सिकम ही चिरून घेतिल्ली आसा. इल्ले ग्रीन पीस हे पळय, हे ग्रीन पीस हांवें सोलून घेतिल्ले आसा. इल्लो बीटरूट चिरून घेतिल्लो आसा. गाजर तशेंच धुवन चिरून घेतिल्लो. बटाटो तासून फोडी करून धुवन घेतल्या. आनी इल्ली आलं, हे बघ आलं आनी इल्लें लसूण सोलून चिरून घेतल्या, ते धाडून घेतलें. एक कांदो बारीक चिरून घेतला. एक टॉमॅटो चिरून घेतला. ही आनी इल्ली कोथंबीर. ही सगळी मिक्स भाजी फोडणा घालतलें. पयलीं आलें आनी लसुणाची पेस्ट, मागीर कांदो आनी टॉमॅटो हें घालतलें. आतां मसाले म्हळ्यार हे पळय, मसालो म्हणजे हांव पयलीं कितें करतलें, पाव चमचो हळद घालतलें. हे पळय, पाव चमचो हळद, पाव चमचो काश्मीरी लाल पावडर, इल्लें जिरें आनी धणा जिऱ्याची, जिरें घालतकूच नाल्यार धणा जिऱ्याची पावडर घालतलें. इल्लो म्हाजो गरम मसालो घालतलें. तर आज हांव तुमकां ही मिक्स भाजी करून दाखयतां. गॅसीचेर पॅन दवरिल्लो आसा. तातूंत हांव पाव चमचो जिरें घालतां आनी इल्लीशी पाव चमचो हें घालतां सांसवां आनी इल्लें हें घालतां आलं लसुणाची. जरा ही मातशीं फोडणा जावनी आनी तातूंत मागीर आलं लसुणाची इल्ली अशी सायडीक पेस्ट घालतां. आनी मस्त गॅस मिडियम करून तातूंत पाव चमचो हळद घालतां. तशेंच पाव चमचो काश्मीरी पावडर आसा तोय घालतां. आनी तातूंत आतां जर हें जावनी, फोडणा जावनी, तडतडूनी सांसवां, मागीर कांदो घालतां. आतां हो चिरिल्लो कांदो आसा तो तातूंत घालतां. मागीर अशें हें तळसून घेतां. अशें हें जर घालें न्ही मसालो, कांदो, मागीर भाजी बरी रुचीक लागता. तर हें अशें करून घेतां आनी तातूंत टॉमॅटो घालतां. आनी सगळें अशें हें मेतार करून घेतां. गॅस मिडियम फ्लेमीचेर केल्यार जाता. हें अशें करून घेतां. आतां तातूंत चिरिल्लो जो बटाट आसा तोय घालतां. आनी हें पळय, हे गाजराच्यो फोडी केल्ल्यो आसा, बीटाच्यो केल्ल्यो आसा, मागीर मटर तेय घालतां. हें पळय, इतलेंय घालतां. लास्ट मागीर कोथंबीर घालपाक. हे पळय, हे फ्लावर आसा, हो फ्लावर तोय घालतां. आनी हें सगळें हें पळय अशें कॅप्सिकम सगळें घालून अशें मिक्स करून घेतां. हे पळय, इल्लें मागीर अर्दे कप उदक घालपाचें आनी इल्लो गरम मसालो. तुमी जाय जाल्यार रेडीमेड घाला, नाल्यार स्पेशल मिक्स भाजीचो हेचो म्हणजे मसालो मेळटा. हांव म्हजे गरम मसालो थोडो घालतलें. हे पळय, तातूंत इल्लें अर्दें कप उदक घालतां. हें पळय, हें पावून कप घालतां, अर्दें कप जावचें ना. आनी ही भाजी बरी झाकून घेतां. ही अशी भाजी दवळान अशी गच्च झाकून घेवन शिजोवन घेतां. आतां ही भाजी शिजत आयल्या. आतां तातूंत मसाले हांव घालतलें. म्हळ्यार हो घरगुती गरम मसालो, होय बी हांवें पाव भाजीचो मसालो केला. तुमकां जाय जाल्यार रेसिपी तुमी कॉमेंट्सांत लिया, सांगता.
थोडो आमचूर पावडर हे सुद्दां हांवें आमचूर पावडर करून घेतिल्लो आसा सिजनान आनी हो चाट मसालो केला हांवें घरगुती हे सगळे मसाले तुमकां जाय जाल्यार हांव तुमकां रेसिपी सांगूंक शकता। आतां ही भाजी शिजत आयल्या मातशें उदक आटूंक जाय। आतां हे सगळे जे मसाले आसा गरम मसालो पावभाजी मसालो आमचूर पावडर आनी चाट मसालो हे सगळे तातूंत घालता। पयलीं मसाले घालूंक जायना शिजत आसतना, जशी भाजी शिजत आयली मागीर ते मसाले अशे घालूंक जाय, कारण त्या मसाल्यांचो फ्लेवर खाताना टेस्ट बरो लागता आनी भाजी बरी लागता आनी सुवादीक कशी लागता, ताका वास बरो येता। आतां ही भाजी अशी जाल्ली आसा, तातूंत इल्लें मीठ आनी इल्ली चिरिल्ली कोथंबीर घालतलें, मातशें उदक हें आटूनी अशा प्रकारे ही मिक्स भाजी तुमी करूंक शकता। तातूंत तुमकां जाय जाल्यार तुमी इतर भाजयो घाल्यार जाता, की हांवें आतां फ्लावर बटाटा टोमॅटो अशे घातिल्ले आसा, तातूंत तुमकां जाय जाल्यार इतर भाजी हें करून तुमी मिक्स भाजी करूं येता। तर आतां जरा हें उदक आसा हें मातशें आटूनी मागीर तातूंत इल्लें मीठ आनी इल्ली कोथंबीर घालता। हे भाजयेन चवी पुरतें अशें मीठ घालता आनी ही भाजी सगळी अशी ढवळून घेता, मेतार करून घेता अशें, आनी तातूंत इल्ली ही चिरिल्ली कोथंबीर आसा ती घालता। लास्ट मागीर जाय जाल्यार इल्ले बटराचो तुकडो घाल्यार बरी लागता भाजी। आनी ही भाजी तुमी चपाती बरोबर भाकरी बरोबर पावा बरोबर डोस्या बरोबर अशी ही भाजी खावंक शकता। आतां मातशें जावनी मागीर ताजेर इल्लें बटर आसा बटराचो तुकडो आसा तो ताका घालता आनी बरें लागता भाजी। तर ही भाजी जाल्ली आसा, मातशें रावन बंद करता। आतां ही भाजी पळयात ही जाल्ली आसा, ही पळय अशी ही जाल्ली आसा, ताजेर एक बटराचो तुकडो असो घालता आनी ही भाजी अशी बंद करून दवरता, म्हणजे ती बटर अशें वितळटलें आनी स्प्रेड ओवर जातलें। आतां ही जी भाजीची रेसिपी तुमकां जर आवडली आसा आनी हे पळय गॅस बंद करता, आवडली आसा जाल्यार तुमी लायक करा, शेअर करा आनी योग्य तो कॉमेंट्स लियात। थँक्स फॉर वॉचिंग माय दीस व्हिडिओ। अशी मिक्स भाजी जाल्ली आसा, तुमकां आवडली आसा जाल्यार लायक करा। ही मिक्स भाजी